तुम्हारे जैसा शूरवीर योद्धा कोई जग में नहीं मिलेगा। ये नहीं मालूम था कि तुम इतने कायर हो। एक कायर योद्धा पर वार करते हो। धिक्कार है अर्जुन, धिक्कार है। तुमसे युद्ध करना तो अपनी वीरता का अपमान है। नहीं मालूम था कि आयचो हो वर्धापन दिन कार्यक्रम विश्व हिंदू परिषदेचो आज जन्मदीस आसा। याच दिसाक 19 ऑगस्ट 1964 या दिसाक सांदीपनी आश्रमात भितर मुंबईच्या समाजाचे धुरंधर ऋषी मुनी आणि त्या वेळावयले सामके समाज धुरंधर जे आशिल्ले अशे सगळ्या वक्त्यांनी किंवा अशा मनशांनी फुडें येवन विश्व हिंदू परिषदेची स्थापना केल्ली आसा। कित्याक केल्ली आसा इन शॉर्ट सांगपाचें जर जालें जाल्यार आयज आमी भगवान गोपाळ कृष्णाचो जय जयकार किंवा हांगा आमी खऱ्या अर्थान आमी स्पर्धा केल्यो आनी स्पर्धेक भितर प्रत्येकान भगवान गोपाळ कृष्णाचे पात्र रंगोवपाचो प्रयत्न केलो। त्या दृश्टीतल्यान विचार केलो जाल्यार गोपाळ कृष्णाचे पात्र जे आसा ते खऱ्या अर्थान विश्व हिंदू परिषद अखिल भारतीय या भारत देशां भितर मनयता आनी ते जे रूप जे आसा ते रूप आसा म्हणून या देशां भितर व्यवस्थितपणा बॅलन्स सुद्धा विचार जो आसा तो आयज जगता आमी। खरें म्हळ्यार पळोवपाक जर गेले जाल्यार विश्व हिंदू परिषद जेणे आज आमचो कार्यक्रम आमी आयोजीत केला त्या कार्यक्रमान कितें आमी पळयलें आमी पळयलां की आमचे माणकुले भुरगे ज्यांच्या हातान फुडें आमच्या देशाचो फुडाकार आसा ज्यांचे भवितव्य जे उज्वल घडपाचें आसा अशे सगळे माणकुले भुरगे श्री कृष्णाची आनी राधेची हांगा भुमिका करतात। ताचो अर्थ असो आसा की आमी प्रत्येक जाण भगवान श्री कृष्णाचे गुण घेवपाक सोदतात। भगवान श्री कृष्णाचे एक लवलेस असो एक साधारण 100 अंश तरी 100 पैकी 1 अंश 1 गुण बसून जर आमी भुरग्यांक जर घेतलो जाल्यार आमी जे भुरगे जे हांगा आसात ते भुरगे खंय ना खंय तरी मोठे जातले। कारण भगवान श्री कृष्णाचो एक गुण म्हणजे आमकां खरेंच सामको खऱ्या अर्थान मनीस म्हणून जगोवपाचो प्रयत्न करता। दुष्टाचें जर निर्दालन करतले दुष्टांक जर मारतले जाल्यार आमचे जे सगळे श्री कृष्ण आसा आता ताणी व्हड जातकीर सुद्धा श्री कृष्णा भशेन करपाक जाय आनी श्री कृष्णा भशेन आमी जर जातले जाल्यार ताकद जाय तुमकां शक्ती कमोवपाक जाय तुम्ही व्यायाम करपाक जाय खेळपाक जाय आनी श्री कृष्णान सगळ्या याचो अभ्यास केल्लो तसो तुम्ही अभ्यास करपाक जाय। तुम्ही श्री कृष्णाच्या जीवनाचो अभ्यास करपाक जाय। तुम्ही रामाच्या जीवनाचो अभ्यास करपाक जाय। तुम्ही छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या जीवनाचो अभ्यास करपाक जाय आणि तुम्ही सगळ्यांनी ठरवपाक जाय की आपण शिवाजी जातलो आपण श्रीकृष्ण जातलो आपण राम जातलो आणि आवय बापय पालक जे सगळे जमलेले आसात तांकांय विनंती आसा की तांणी आपलो भुरगो हो श्रीकृष्ण जावपाक जाय व्हड जावन राम जावपाक जाय आणि छत्रपती शिवाजी महाराज जावपाक जाय अशे प्रयत्न सगळ्यांनी करपाक जाय। आवय जिजाऊन प्रयत्न केले म्हणून छत्रपती शिवाजी महाराज तयार जालो बेस्टॉप जावंक ना। ल्हानपणांतल्यान ताका रामायण शिकयलें महाभारत शिकयलें लडोवपाक शिकयलें आनी ताका सांगलें दुश्टांचें निर्दालन करपाक जाय म्हणून आनी म्हणून ताका जेन्ना ताच्या सरदारान कल्याणची सून ही मुसलमान आशिल्ली आणि ती हाडून छत्रपती शिवाजी महाराजां कडेन सोपयली की ही तुका घे म्हणून छत्रपती शिवाजी महाराजान कितें म्हटलें तेन्ना अशीच अमुची आई असती वदले छत्रपती ती मुसलमान आसा म्हणून
तिचेर बलात्कार करपाक किंवा तिका तिच्या वांगडा लग्न लावपाक छत्रपती शिवाजी महाराज गेले ना. तिका तेणे आवय म्हटली, तिची ओटी भरली जरा नारळ आणि हेणे आणि तिका परत मानान धाडून दिली. अशें आशिल्ले आमचे छत्रपती शिवाजी महाराज. पूण त्यांनीच कितें केलें, जेन्ना अफजल खान हांगासर आयलो, आमची देवळां फोडली, आमच्यो आमच्यो मुर्ती फोडल्यो, आमच्या आवय भयणींचेर अत्याचार केले, गायी कापल्यो. तेन्ना छत्रपती शिवाजी महाराजान तांकां आपोवन फुसलोवन गडार हाडले आनी ताच्या पोटाचो कोथळो काडलो आनी ताका थंय जितो मारलो. हे दुश्टांचें निर्दालन. सर आमी सुद्दां आयज आमच्या देशांत भितर जे जे दुश्ट आसा ते मागीर कोणूय आसूं दी, ख्रिश्चन आसूं दी, मुसलमान आसूं दी, हिंदू आसूं दी, तांचें निर्दारण करपा खातीर आमी सगळ्या समाजान प्रयत्न करपाक जाय. आनी म्हणून फक्त दुश्टांचें न्ही, दुश्टांक कोण मदत करता ताका रावपाक आपल्या घरांत जुगार दिता, ताका दाखयतात की हो अमको आसा, तो तमको आसा, हेका मार तेका मार, अशे टेररिस्टांक जे मार्गदर्शन करतात तांकां सुद्दां सोंपोवपाक जाय. हे आमच्या सगळ्यांचें काम जावन आसा. ताज्या खातीर विश्व हिंदू परिशद आसा, ताज्या खातीर हो गोकुळाष्टमीचो उत्सव आसा. आनी म्हणून तुमी आयज जशें हांगासर सगळ्यांनी सादरीकरण केलें तशें तुमी जिवनांत भितर फुडें जातले, पालक तांकां त्या पद्दतीन शिकयतले अशी हांव आशा व्यक्त करता. आज अष्टमी निमित्त आमच्या ह्या भुरग्यांक वेशभूषा स्पर्धा दवरली आनी कितलेशे कृष्ण पळोवपाक मेळटा, कितल्योश्यो राधा पळोवपाक मेळटा. आनी खरोखरच एक खूब बरें काम केल्ले कडेन, कारण आमची जी हिंदू संस्कृती ही आमी टिकून दवरपाक जाय जाल्यार आमी अशे तरेचे प्रोग्राम आमकां करचे पडटा आनी आमी करप. कारण आमच्या नवी पिढी जी भुरगीं आसा ताका आमच्या देवा विशीं, आमची संस्कृती विशीं जर ज्ञान मेळटलें जाल्यार अशे तरेचे हे कार्यक्रम जावपाक खूब गरज आसा. आनी आयज खूब बरें दिसता की आमच्या विश्व हिंदू परिशदेन आयज दुर्गामाता मंदिरांत आमचो प्रोग्राम दवरला आनी आमच्या ल्हानशा भुरग्यांक हांगा पार्टिसिपेट जावपाक मेळ्ळें. खातीर तुका सगळ्यांक देव बरें करता, अष्टमीचे तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.